ल्हानपणा सावन मोग, लग्नाक 2 वर्सां सारकी जाल्ली ना आनी घरकान्नीचेर हो प्रसंग. घोवान घरकान्नीक मारली. घडणूक मडकय गावण्याची. वाड्यावेले लोक शॉकाद. तनुजा नायकाक ताचो घोव आतिशान घरांतच जिते मारले. उशान घुस्मटावन तनुजाचो खून केल्या उपरांत आतिश पळून गेलो. फोंड्याच्या पुलिसांनी ताका फातोडे म्हणल्यार धरलो. हे आतिशाचे गावण्याचे घर. प्रुडंटान थंय वचून परिस्थिती पळयली. आतिश आनी तनुजा 15 वर्सांची आसतना सावन तांचो मोग म्हूण कळ्ळे. तनुजा मूळ कारवारचे, आवय बापाय बरोबर राय रावपी आनी आतिशाचे मूळ घर गावण्या. आवय बरोबर तो मडगांवा रावतालो. आतिशा बरोबर लग्नाक तनुजाच्या घरच्यांचो विरोध, मात तरीकूय ती लग्न जाल्ली. जोडपे मडगांवात रावताले. गावण्या घरात चुलत्याची फामील रावता. थंय आतिश आनी तनुजाचे यो वच आसताले म्हूण गांवच्या लोकांनी सांगले. आतिशाचो कॅटरिंगाचो धंदो आनी तनुजान 12वे उपरांत चौगुले कॉलेजीत ॲडमिशन घेतले. सगळे बरे चलताले. सुत्रां सांगतात आतिशाक खंय तनुजा विशीं दुबाव आशिल्लो. आतिश अनुजाक घेवन गावण्या आयलो तेन्ना मात तांचे मदीं कसलोच वाद वा झगडी ना. जे जाले ते फामिलीकय शॉकात करपी म्हूण चुलती उलयल्या. मारले म्हणून कोणाक सांगले ताणें फोन करून? ना मागीर फोन चेड्याची भयणी. चेड्याची. आनी मागीर ते आयले हांगा येवन मागीर तेंच्यांनी पोलिसांक फोन केलो. पुलिसांक कोणी फोन केलो? तेणीच केलो, दुयेनान जावया. आनी मागीर तेणीच सांगलें तेन्ना पोलिसांनी मागीर चालू काडलें. आतिशाचो पत्तो ना म्हूण घरच्यांनी ताच्या भयणीक फोन केलो. आतिशान भयणीचो फोन घेतलो. गुन्यांव केलो म्हूण मान्य केले. उपरांत भयण आनी भावोजी गावण्या आयली. राती मेरेन थंय पुलीस पावले. पंचनामो केलो. रातभर आतिश मेळ्ळो ना. फातोडेर 5 मेरेन पुलिसांनी ताका उखलून हाडलो. तनुजाच्या कुडीचेर पोस्टमॉर्टम जालो. नाक, तोंड आनी गळो चिड्डून तिका मरण आयले. आरोपी घोव आतिश नायकाक 8 दिसांचो रिमांड दिला. बायल मनीस तनुजा ही बेडाचेर पडलेले हितून मरण पाविल्ले हितून आशिल्ले आनी तिज्या तोंडाचेर छातयेचेर उशें आशिल्लें. रेस्ट इन पीस म्हणून बरयल्लें तातूंत ताजेर आनी लव you म्हणून. अशी आमकां ही मर्डर केस रिपोर्ट जाली. आनी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशनाचेर आमकां कळून चुकलें की हो आतिश जो तिजो घोव आसा 25 इयर्स ओल्ड आनी ही विक्टीम जी आसा तनुजा ही 23 वर्सांची. हांच्या मदीं ह्या गेल्या 8-10 दिसांक मातसो तणाव निर्माण जाल्लो आनी ताच्याक लागून तांचे मातशे संबंद बिगडिल्ले. प्रुडंट मिडिया खातीर गावण्या सावन विवेक प्रभूचो रिपोर्ट.